नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साहित्यकार्य कार्यावळीत तुमचे येवकार. सद्याक तुमकां खबर आसा की बिट्स पिलांनी आमचे म्हणजे विद्यार्थ्यांची आत्महत्या हो सामको चर्चेक आयिल्लो एक प्रश्न आसा आनी एक गंभीर प्रश्न आसा आनी हाचेर वेगवेगळ्या एंगलांतल्यान चर्चा चालू आसा. काल आमी ह्याच विशयाचेर एंथनी डिसिल्वा हांकां आपयिल्ले चर्चा करपाक. कारण कितें भुरग्याचे नदरेंतल्यान हे प्रश्न कशे सोडोवप शक्य जाता आनी आज आमी ह्या प्रश्नाचेर चर्चा करपाक आपयल्यात ते गोंयच्या यूथ काँग्रेसीचे अध्यक्ष अर्चित बाब नायक हांकां. अर्चित, येवकार तुका. अर्चिताची वळख तशी करून दिवपाची गरज ना, पूण तरी आसतना अर्चित म्हणटा तो एक पॉलिटिकल लिगसी आशिल्ल्या फॅमिलींतल्यान आयिल्लो. म्हणजे तांचे बापूय सगळे वळखतात, जे आमचे शांताराम बाब नायक, जे पयलीं लोकसभेचे खासदार आशिल्ले, मागीर राज्यसभेचे खासदार आशिल्ले, गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष आशिल्ले. तांच्या आवय बिना नायक म्हणटा त्यो गोंयच्या महिला काँग्रेसीच्या अध्यक्ष आशिल्ले आनी आतां आमचे अर्चित यूथ काँग्रेसीचे प्रेसिडेंट जाल्ले आसा. तर तुका पयलीं परबी. थँक्यू. आनी दुसरें म्हणटा म्हाका एक जाय आतां ही म्हणजे तो यूथ काँग्रेसीचे फुडले तुजे प्लॅन्स जे आहा ते मागीर थंय येतलोच हांव, पूण मेन म्हणटा ते आतां जे बिट्साक जे कितें जाता ताजें तुवें काल प्रेस नोटूय इश्यू केल्लो आसा. कितें दिसता तुका वेदर कितें मेन म्हणटा एटिट्यूड ऑफ बिट्स? इट इज अ व्हेरी सॅड इव्हेंट आता जाला तो. सगळ्यात पयलीं कंडोलन्सीस टू द फॅमिली ऑफ द डिसीज. चली हिचे मरण आयलें, अननॅचरल डेथ जालें. बट आय फील दॅट हांगा सिंगल पॉयंट टू बी ब्लेम इज द बिट्स एडमिनिस्ट्रेशन आनी हो सरकार, होम मिनिस्ट्री आनी स्पेशली बिट्स, कित्याक येदी व्हडली इन्स्टिट्यूट ती, आनी हांगा 6 जाणांचें मरण आयलां आनी गोंयानूच आनी खंय जावना. बिट्साचे प्रेशर आसल्यार बाकीचे कडेन बिट्साक काय जावना. बाकी बिट्साक काय जावना, बाकीचे खंयचे आनी इन्स्टिट्यूटान काय जावना. बिट्सानूच आनी ते गोंयान आनी कंटिन्युअसली चल्ला. सो गॅप कितलो आनी तूं 2 महिन्याचो 3 महिन्याचो गॅप आसा. सो आमी इट इज व्हेरी सरप्रायझींग. आनी हांगा बिट्स हॅव कंप्लिटली निग्लेक्टेड. दे हॅव नॉट मेड अ स्टेटमेंट. बिट्साक काय पडून गेल्ले ना. आनी आमी आतां अपॉइंटमेंट सुद्दां मागला, आमकां अपॉइंटमेंट डिनाय करतात ते. वी हॅव आस्क्ड फॉर एन अपॉइंटमेंट विथ द डायरेक्टर. नॉर्थ इस्टाचे कोण तरी आसा डायरेक्टर. वी हॅव आस्क्ड फॉर एन ऑफिशियल अपॉइंटमेंट आनी आमकां अपॉइंटमेंट जर दिना जाल्यार वी आर गोइंग टू टेक एक्शन. वी मायट हॅव टू टेक थिंग्स इन आवर हँड एंड वी विल डू इट. बिकॉज हांगा प्रश्न कितें आहा, गोंयचो युथांचो प्रश्न. इवन दो द डेथ, द person who's deceased must be is a non-Goan, but that is immaterial. Death जाला ती गोंया जाला, इमेज ऑफ गोवा. आनी लोकांक मागीर वेगळे वेगळे विचार येता की कित्याक जाल्या काय म्हणून डेथ. बिकॉज द रिजन इज नॉट नोन. लोकांक दिसता ड्रग्जा खातीर जावपाक शकता, फासी घेतली शकता, कितें जावपाक शकता. सो इट इज एट द एंड ऑफ द डे टार्निशिंग द इमेज ऑफ गोवा. आनी ह्या खातीर भायले यूथ सुद्दां गोंया येवपाक भितले. यूथ म्हणटले आमी आतां आवय बापूय तेंचे गोंयांक धाडपाना, तांकां कॉलेजीन शिकपाक सुद्दां. बिट्स म्हणटा ते गोंया आसा येदी व्हडली इन्स्टिट्यूट, थंय सुद्दां धाडपाक भितले. सो इव्हेंच्युअली इट इज गोइंग टू हार्म द इमेज ऑफ गोवा. आनी एक दुसरें पळयलां तुवें फाटीं ऋषी नायर जो फाटल्या सप्टेंबराक ताणें अशेंच ही वॉज कंज्युम ड्रग्स एंड दॅट इंटॉक्सिकेशन तातूंत भितर ताका उलटी जाली, तेजे लंग्साक गेली आनी तो एक्सपायर्ड जाला फुगून. सो ताजी इन्क्वायरी आमचे साऊथ गोवा कलेक्टरान केल्ली. आतां सप्टेंबर टू जानेवारी 4 महिने जाले. ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, जानेवारी 4 महिने जाले. अजून ती इन्क्वायरी कंप्लीट जायना. आतां हो विशय अजून एक आसा ड्रग्जाचो. कित्याक काय म्हणल्यार ते कितें म्हणटात फॉरेन्सिक रिपोर्ट येवपाचो आसा म्हणून. नो, यूथ काँग्रेस इज गोइंग टू बी कंप्लिटली इंटॉलरंट टुवर्ड ड्रग्स. ड्रग्जाचो विशय आमी पयर इवन तुवें म्हणटा फार्मागुडीर सुद्दां म्हाका 860 ग्रॅम्स ऑफ गांजा सापडल्या. तेजेर आमी 2 दिसां पयर प्रेस सुद्दां घेतली. आमी डीजीपीक मेळपाचे आसा, आमी अपॉइंटमेंट घेतला तेंचे कडेन. आमी आयज नाजाल्यार फाल्यां डीजीपीकूय मेळटले आनी मेमोरंडम दितले आनी तांकां सांगतले टू क्रॅक डावन wherever drugs and drug supply, drugs buying and selling, कितें चल्ला पळय or consumption, to crack down. And for that youth congress मार्फे, बिकॉज आमची एक व्हडली ऑर्गनायझेशन, आमचे यूथ सगळे प्रत्येक मतदारसंघान आसा. आमच्या कडल्यान समज तुमकां कितें हेल्प जाय, फॉर द फर्स्ट टायम वी विल बी विलिंग टू हेल्प द पुलीस इन एनी वे. आमकां खंय आमच्या भुरग्यांक कोण दिसले कितें केस चल्ला, कोण बायंग सेलिंग, दे विल directly report to the Goa police. In this matter Youth Congress Goa will fully 100% cooperate. एकच I will caution you in this. माझ्याकडे सध्या जे गोंयांत ड्रग्स चलतात, इट इज इन कनायवन्स विथ पुलीस ओनली.
हा. आणि जर तुमच्या कोणाचं सांगलें आय हॅव आणि I have- I लीक have- झाले ना आय हॅव 100% फेथ इन गोवा पोलीस की Okay. दॅट दे विल ट्राय दॅर लेवल बेस्ट टू क्रॅक डाऊन. फक्त एक हांव तेंकांय सांगपाक गोवा पुलिसाकय सांगपाक सोदता, नो डीजीपीकय सांगतलो मेळटकी पर्सनली, की तुम्ही खंयच्या प्रेशरा अंडर येनाकात. ते हेतून खूप जाणांची इन्व्हॉल्वमेंट आसा, मंत्र्यांचे इन्व्हॉल्वमेंट आसा, आमदारांची इन्व्हॉल्वमेंट आसा बायंग अँड सेलिंग ऑफ ड्रग्स इन गोवा, आनी दे आर द की टू ऑल दीस रॅकेट. दे आर इन्वॉल्वड इन दीस रॅकेट. सो तुम्ही पयलीं तेंकां क्रॅकडाऊन करपाक जाय, तेंकां धरपा जाय, तेंकां भितर उडोवपा जाय, आनी मागीर तुमी जनते कडेन वचपा जाय. जनते कडेन वचून थंय करपाकूच जाय. बट एट दी एंड ऑफ द डे तुमी समज खंय मेन कल्प्रेटाक धरपाक सोदता जाल्यार हे सरकाराचेच लोक इन्वॉल्वड आहात तेतून. सो दॅट हॅज टू बी क्रॅक डाऊन फर्स्ट. ओके. अजित, एक आतां सगळ्याकच एक उमळशीक जाल्या की युथ काँग्रेस म्हणटी गोंयांत जवळपास खंय नाशिल्ली. हें तुयी मान्य करतलो. एखादी तुका एक कंपल्शन आसतलें एखादी मान्य करपाक बी कितें एखादें आसतलें, बट लोकांक खबर आहा. एक तेंपार अशें हें आशिल्लें की गोंयांत युथ काँग्रेस म्हणल्यार भिताले. म्हणजे एक टेरर म्हणना हांव, पूण आपलो एक दबदबो युथ काँग्रेसीन तयार केला. इवन सत्तेक नासतना पसून युथ काँग्रेस रस्त्याचेर येवन प्रश्न मांडटाली. मदीं युथ काँग्रेस गोंयची सामकी कोसळ्ळी. हें मान्य करता तूं? ना, हांव मान्य करना. पळय कित्याक विशय तेन्नाय ते घेताले. पयलींचे अध्यक्ष जे आशिल्ले वर्कींग, ते विशय आपले तरेन तेंची कॅपॅसिटी आशिल्ली, ते विशय घेताले. तुगेलो विशय घेताले. हांव जर्नलिजमाक एक 40 वर्सां आसा. हय. तुजो पयलींचो म्हळ्यार वरद म्हणटा वळखता. हय हय. वरदा फाटल्यान जो कोण आयलो ताका हांवूय वळखता, आनी तोय म्हाका ताळे म्हगेले तेन्ना नांव आयकलां काय ना तेंय म्हाका खबर ना. सो अशी परिस्थिती आशिल्ली. वर्धाच्या टायमार सुद्दां आमी खूब, हांव तेन्ना जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो वर्धा अंडर, तेन्ना सुद्दां आमी विशय तें घेताले. सांगता तेन्ना सांगता तुका हय. हें आशिल्लें, तें मागीर- इंट्रॅक्शन आशिल्लें. हय. सो हांव वळखनाशिल्लो किंवा आतां तोय पयलींचे- म्हाका वळखनाशिल्लो. दॅट इज आतां ओके. लेट्स नॉट हाफ एंड टॉक अबाउट स्पिल्ड Yeah, जे जाले ते जाले. ओके. तेन्ना तेंचे कॅपॅसिटीन तांणी विशय घेतले. ओके. So आमी आतां फुडें कितें करतले ते तेजेर उलय. ताजेर आमी उलोवयात. पूण म्हाका हाव यू हॅव कम इन दीस म्हणजे तूं अध्यक्ष कसो जालो, कितें प्रोसेस कसो हय. आशिल्लो? सो आमचो बेसिकली युथ काँग्रेस इज द ओनली ऑर्गनायझेशन ऑर द फ्रंटल ऑर्गनायझेशन. आय थिंक इन एनी पार्टी, बाकीच्या युथान सुद्दां तशें ना. बाकी युथाचे डायरेक्ट अपॉइंटमेंट जाता, युथ काँग्रेसचे इलेक्शन जाता. ओके. आनी खंयच्याच पक्षान अशें इलेक्शन विदीन ऑर्गनायझेशन म्हाका तरी खबर ना जाता तें. इवन बीजेपीचे जायना. सो हांगा आमकां मेंबरशीप प्रोसेस आशिल्ली आनी वोटींग जाली. आनी 4,700 प्लस 30 अशी कितें तरी 4,730 कितें मतां आशिल्ली. आमी 6 जाण आशिल्ले आनी सगळे आमचेच, म्हणजे कोण अशे अगेन्स्ट अशे नाशिल्ले, बट सगळे एवरीबडी इच्छूक कोण ना कोण आसताच. आनी तेतून 3,930 मतां म्हाका पडली आउट ऑफ 4,700. कोण आनी कोण आशिल्ले? आनीक तरी आशिल्ले आनीक 5 जाण आशिल्ले आनी सगळे पोझिशनार जाले. प्रेसिडेंटच न्ही, जनरल सेक्रेटरी जाले, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटार जाले, प्रत्येक 40 ब्लॉक प्रेसिडेंटाचे जाले. म्हणजे इट वॉज पॅनल लायक. इट वॉज नॉट अ पॅनल लायक. प्रत्येक जाण आपले आपले इच्छूक जे आशिल्ले पळय ताणे नॉमिनेशन बरयल्लें आनी थंय वोटींग जालें प्रत्येकाक. बट एट दी एंड ऑफ द डे नोबडी हॅज लॉस्ट दिस इलेक्शन. एवरीबडी हॅज वन. आनी सगळे आमचेच. कित्याक एवरीबडी हॅज गॉट सम ऑफ दी अदर डेजिग्नेशन अँड एवरीबडी इज ऑल इन्क्लुसिव्ह. म्हणजे अशें ना की कोण कोणाक कमी मतां पडली आमच्या बरोबर. आर यू हॅपी विथ युअर टीम तुज्या अंडर? 100% आय एम व्हेरी हॅपी. आय एम व्हेरी हॅपी बिकॉज देर आर न्यू फेसीस. देर आर ओल्ड. आमचे पयलींचे युथ काँग्रेसचे सुद्दां जे आशिल्ले, हांव जेन्ना आशिल्लो पयलीं तेन्ना ते सुद्दां भुरगे आसा. वी हॅव मेड शुअर दे आर ऑल्सो इन्क्लुडेड बिकॉज देअर एक्सपिरियन्स इज ऑल्सो रिक्वायर्ड. प्लस देर आर फ्रेश फेसीस अक्रॉस जनरल सेक्रेटरीज आर, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आमचे फ्रेश नवीन आहा, न्यू ब्लड. आणि they want to do something for Goa, they want to do something for Youth Congress and they are constantly taking up issues also with me. आणि जे कोणाक कमी मतां सुद्दां पडिल्ले आहा पळय ते सुद्दां आमच्या बरोबर आसा. म्हणजे ते काँग्रेसचेच लोक, ते भायले न्ही, ते आमचेच. अँड इट्स ऑल इन्क्लुसिव्ह. आमी सगळ्यांक पदां दिल्या, सगळ्यांची मदत आमकां लागतली. आमी एकटेच कोण पयले आयले दुसरे आयले अशें ना. ताका एक युटिलायझेशन ऑफ फोर्स. युटिलायझेशन. इट इज ऑल इन्क्लुसिव्ह. आनी हांव आतांचेच न्ही, हांव पयलींची जी युथ काँग्रेस जी आशिल्ली, वरदा टायमाची जी युथ काँग्रेस, वरद आशिल्लो, जना आशिल्लो, सगळे सुनील आशिल्ले, सगळे आसा काँग्रेसी कडेन. आसा. ही इज व्हेरी मच देयर. मदीं कुशीन गेल्ले ना तो इज व्हेरी मच देयर. ताजे कडेन हे बी जाल्ले, दुर्लक्ष बी जाताले? ना तो इज अ जनरल सेक्रेटरी आनी तो आपले भशेन काम करता ताच्या मतदारसंघात, ताच्या वाठारांत. पण हांव सगळ्यांचो
सगळ्यांची हेल्प सगळ्यांचो आशीर्वाद घेऊनच आम्ही फुडें वतले आणि युथ काँग्रेस म्हणटा ते फक्त आमकां जाय ते करतले अशें ना. आमी आमचे सिनियर लिडरशीप जे आसा आमचे आमदार आसा खासदार आसा बाकी CWC मेंबर गिरीश आसा सगळ्यांक आमी कन्सिडर करून सगळ्यांचे ओपिनियन घेवन आशीर्वाद घेऊनच आमी फुडें वतले. सो कितें वॉट वील बी युअर प्लॅन ऑफ एक्शन? So we have submitted our plan of action for the next 1 year. Okay. एक वर्षा खातीर till February we have already submitted what we are intending to do ओके in the days to come. Yeah. Apart from simultaneously taking local issues, आम्ही एक plan of action दिला. I will not reveal everything. ओके But बट what could be but- the highlights of this? no, so highlights could be that at the end of the day we are going to also do a पदयात्रा. पदयात्राही करतले आम्ही गोंयभर 40 मतदारसंघात भोंवतले आम्ही. आणि- एम कितें पर्यंत ना पदया टू कनेक्ट टू पीपल. ओके लोकांकडे वचून बसपाचे दिसभर स्पेंडिंग टाइम विथ देम अपार्ट फ्रॉम गोईंग कॉन्स्टिट्युएन्सी टू कॉन्स्टिट्युएन्सी. आम्ही आता पहिली प्रत्येक 40 मतदारसंघात हांव भोंवतलो. एक हम्म. 2-3 राउंड तरी जातले. Yeah. आणि आम्ही सुरवात केली ती मुख्यमंत्रीच्या मतदारसंघातल्यान. हम्म. कित्याक आमकां दिसता की युथ काँग्रेस आक्रमक आमकां जाय आशिल्ले आमचे संघटन खंय म्हणजे वीक आसा थंय पयली घुसया आणि मुख्यमंत्रीक दिसता की आमी युथ काँग्रेस म्हणटा ती भितली. युथ काँग्रेस म्हणटा ती म्हाज्या इन्फ्लुएन्सान येतली. ताका म्हणून हांव सांगपाक सोदता ते पयली आक्रमण करतले डायरेक्ट तुमच्याच मतदारसंघात करतले तुमच्याच एरियान करतले म्हणून आमी घुसले. आमी फूल टीम घुसली आणि उमेदीन घुसली. आमी अशें म्हळें साखळी वता म्हणून आमची खंयची टीम मेंबर असो जालें ना की अरे साखळी आनी कित्याक सीएमाचे सगळे चार्ज जाले एक्स्ट्रा चार्ज जाले एक्स्ट्रा लोक आयले आणि थंयची लोकल टीम आशिल्ली आमची थंयचो आतां आमी फूल कमिटी फॉर्म करता आणि थंय लोकल लिडरशिपाक मेळ्ळा आमी साखळे वचून फूल डे स्पेंड केलो. आमी फ्लॅग घेवन झेंडे घेवन आमी गेले थंय आणि सेकंड म्हणटा ते काल आमी मागीर फोंड्या गेले. फोंड्या घेतली थंय आमी लोकल लिडरशिपाक मेळ्ळे थंय आमी थोडे लोकांक So मेळ्ळे. what was the experience in that साखळी तेन्ना तुमी म्हणजे तो साखळी- एक म्हणटा तो इट इज कन्सिडर्ड टू बी सामको डेन म्हणटा ऑफ BJP अशे तरेन ताका सद्याक साखळीक हे करता बिकॉज ऑफ वाळपयचो इन्फ्लुएन्स जावं मागीर साखळीचो जावं बाकीचो जावं असो करून म्हणजे आतां पांय घालपाक म्हळ्यार एक तेंपार बाणावली पांय घालपाक BJPक धीर नाशिल्लो तशें सद्याक काँग्रेसीक हांगा त्या वटेच्यान पांय घालपाक धीर ना अशे तरेची एक हे आशिल्ली. सो वॉट वॉज So- युअर एक्सपिरियन्स? सो माय एक्सपिरियन्स जेन्ना हांव मेळ्ळो प्रत्येक जाणांक मेळ्ळो प्रत्येक लिडरांक थंय मेळ्ळो कार्यकर्त्यांक मेळ्ळो एक जालें की सीएमान भंय घातला सगळ्यांक. सीएमान सांगला की बाबा तुका काम करपाक तुका गव्हर्मेंट जॉब जाय जाल्यार तूं मजा येवचें पडटलें. इवन सादारण एक आडसरवालो सुद्दां जर आसलो थंय ताका सुद्दां परमिशन म्हाका दिसता सीएमा कडल्यान घेवची पडटा त्या आडसराची दुकान घालपाक. इतली भंय घातला तेणें आणि तो ते भयाचें राजकारण करता. भयाचें राजकारण प्लस सरकार ताजो प्रशासन जे पुलीस सगळ्यांक तो Okay. वापरता. सो तेच आमी तोडपाक आयिल्ले की बाबा हो आज आसा फाल्यां आसपाना आणि काँग्रेसीचे एक स्ट्रॉंग मतां आसा थंय लोकांक राग आसा आणि तो राग लोक कदाचित फाटीं फुडें सरतले ओपन येवपाक पण तो राग जो आसा तो मत लास्ट टायम 600 मतांनी जिंकला तो बॅलेट पेपर सीएम म्हणपाक शकता आमी ताका 600 मतांनी जिंकल्यात ते. पण आता तो राग आसा पळय तो 600चो तेंचो तो फिगर सकयल वचून आमचो आमदार कसो येतलो तांकां कळटलें आणि त्याच्या खातीर आमी तरी ग्राउंडार देंवतले. अर्चित एक लोकांक काँग्रेसीचो मोग ना अशें न्ही हय पूण एक परिस्थिती न्ही एक फेज अशी आयिल्ली की काँग्रेस म्हणटा जो कोण आपूण सदां काँग्रेस म्हणटा तांकां जे तुजे सो कॉल्ड लिडर हांव सगळ्याकच दोश दिना पूण ताणें अशें वारें उडयलें की तांकां दिसतालें की हे काँग्रेसी कडेन रावून फायदो कितें. जो पर्यंत ते आमचे लोकसभा इलेक्शन येवंक ना तो पर्यंत सगळे काँग्रेसीचे हांची कार्यकर्त्यांची किंवा जे सपोर्टर्स आशिल्ले तांची अवस्था तशी आशिल्ली. आमच्या विर्यात ते एक अकस्मात एक वेगळें हे जावन परत लोक चार्ज जाले. हय सेम हे नॉर्थ गोवाक दिसूना पण साऊथ गोवाक ZP इलेक्शनाक दिसलें. सो एक हे की काँग्रेसी बरोबर लोक आसा सो काँग्रेसी बरोबर लोक आसा पूण तांकां चार्ज कशें करतले दॅट इज द मेन. चार्ज म्हणल्यार इट इज व्हेरी सिंपल. काँग्रेसी तुम्ही सांगले ते बरोबर मतदार आसा आमच्या बरोबर आमचे कार्यकर्ते मतदार चड तुमचे इतले गुडविल आहा तुमकां सपोर्ट आहा हय, म्हळ्यार support तुमकां हे आहा. नासतना आसा ना आणि पळय माझे काम म्हणटा ते युथाचेच ऑर्गनायझेशन पळोवचे
बाकीचे प्रश्न तुमका बाब आमचो अध्यक्ष सांगतलो. हय. ही विल एड्रेस इट. दॅट इज नॉट हय. माय फोटे or that is Yeah, I but should not speak on that. youth is But youth being the major force, युथांक चार्ज करपा खातीरूच आमी ही सुरवात केला की प्रत्येक मतदारसंघात आमी घुसतले. हम्म. म्हणून साखळेच्यान तुमकां सांगले भशेन साखळे गेले आणि प्रत्येक आतां एक नॉर्थ एक साऊथ एक नॉर्थ एक साऊथ अशें आमी वी आर विजिटींग कॉन्स्टिट्युएन्सीज. आणि त्या खातीर आमी प्रत्येक युथ जे आमचे पयलींचे आसा आतांचे आसा ते सगळ्या कार्यकर्त्यांक What मेळटले. about blocks? ब्लॉक वी आर टेकिंग द ब्लॉक इन टू कॉन्फिडन्स. आमचे जे पीसीसीचे ना हांव तुजे युथाचे ब्लॉक ना युथाचे आमचे सगळे ब्लॉक्स अजून कंप्लीट जावना. लेट मी बी व्हेरी रिअलिस्टीक. आतांच इलेक्शन जालें, थोडेच दीस जाले, आतांच अनाउन्समेंट जालें. सो आमचे अध्यक्ष आसात खूब कडेन, कमिटी फॉर्मेशना खातीर आमी भोंवतात. सो कमिटी फॉर्मेशन करच्या पयलीं हांव एक नांवां घालतलो बेश्टो आनी ती एक्सेप्ट जावपा तशें ना. ओके. सो वी आर मिटींग कार्यकर्ताज एकूच कारणा खातीर की त्यांचे सिंक आमचे कमिटी बरोबर जावपा जाय, युथाचे कमिटी बरोबर जावपा जाय. म्हणून आमी तांकां मेळून सगळ्यांक कन्सिडर करून सगळ्यांक एकमेका कडेन इंट्रोड्यूस करूनच आमी ब्लॉक फॉर्मेशन करतले. पण आमचे 2-3 म्हयन्या भितर 40 मतदारसंघ भरतले. सो अर्चना, आतां रोखडेच गोंयांत आमचे म्युनिसिपल इलेक्शन्स जावपाचे आसात. हय. सो इन दॅट युथ काँग्रेस, स्पेशली युथ काँग्रेस हय. म्हणटा, what type of role they are going to play? No, Youth Congress is going to be a very active role in all municipal areas. थंय आमचे जे लोकल लिडरशीप आसा आमी तांकांय आमचे म्हणजे युथाचे म्हणटा तांकां आमी रिक्वेस्ट करतले थोड्या उबे रावपाक थोडे पोजिशनाचे थोडे वॉर्डांनी. प्लस आमचे पणजे आसा, आमचे काणकोणा आसा, आमचे वायस प्रेसिडेंट बी ते सुद्दां म्हाका दिसता रावपाचे आसा. पणजे सुद्दां आमचे थोडे ब्लॉकाचे लोक रावपाचे आसा. कॉर्पोरेशन हय, थंय सुद्दां रावपाचे आसा. सो our teams, local teams are going to be fully active. आमी आमची स्टेट कमिटी आमी सगळे एंटायर युथ काँग्रेस इज गोइंग टू बी 100% एक्टिव्ह. वॉट यू फील दॅट काँग्रेस आनी उत्पल परिकार एकठांय येवन आमचे पणजे हे करतात. सो तुज्या पतान कितें जातलें? इट विल क्लिक जातलें? नो, सो आय डोंट नो. आतां आमच्या अध्यक्षान म्हणलां की ते मेळ्ळात म्हणून उत्पलाक. सो बरी गजाल. समज एंटी बीजेपी फोर्सीस समज एकठांय येतात, इट इज ऑलवेज अ गुड जेस्चर. बट ते कशें कितें करतले दॅट ओन्ली ही कॅन आन्सर एंड ही कॅन डिसाइड. दॅट इज नॉट माय. इंडिव्हिज्युअल पळयतात. इंडिव्हिज्युअल वॉट यू? नो, इट इज गुड इफ ही इज अगेन्स्ट बीजेपी and if he is against BJP and he wants to collaborate with us and bring a united panel, bari gazal. And what this type of attitude should be continue all over Goa अशें दिसता. See, आमकां आतां 27 समज जिखपा जाय, 27 का 26 जावपाक शकता इलेक्शन. आमकां समज ते विधानसभेत जिखपा जाय जाल्यार हे झेडपी इलेक्शनान समज तुमी तेजे एक तात्पर्य काढले. आमी ताका नांव दिलां सालसेट पॅटर्न म्हणून. हय, एक्झॅक्टली. सो एव्हरीबडी हॅज टू कम टुगेदर. हे दिसून दिता. सो दॅट हॅज टू बी फॉलोड. आमकां समज तांकां उडोवपा जाय जाल्यार आमच्या मदीं झगडून फायदो ना. एंटी बीजेपी फोर्सीस जे आहा सगळे एकठांय येवपा जाय आनी ओन्ली देन कॅन वी विन अँड विन विथ अ थंपिंग मेजॉरिटी. सो तुका आतां ही चर्चा थांबयता आसतना तुका एक लास्ट क्वेश्चन करता. हे सगळ्याक एकठांय येवपा खातीर स्पेशली युथ काँग्रेस कडेन कितें प्रोग्राम आसा किंवा आमी वी विल ट्राय आवर व्हेरी बेस्ट टू ब्रिंग अप बी अ कॅटलिस्ट टू ब्रिंग एव्हरीबडी टुगेदर. विल ट्राय टू बी अ ग्लुईंग एजंट. अपार्ट फ्रॉम दॅट आमी टुर्नामेंट्स करपाचे आसा. फुटबॉल युथ काँग्रेस कप म्हणून करतले, अनाउन्समेंट करता. युथ काँग्रेस कप म्हणून एक करतले. फुटबॉल टुर्नामेंट आसलो अक्रॉस. फुटबॉल इज द लायक अ गोवा स्टेट सेंट्रीक गेम. आणि दॅट वी विल ट्राय थ्रू स्पोर्ट्स इव्हेंट्स ऑल्सो टू युनायट एव्हरीबडी टुगेदर. आमी सगळ्यांक इन्वॉल्व करून घेतले आणि आमी युनायटेडली वतले आणि वी विल ट्राय टू बी द कॅटलिस्ट एज फार एज पॉसिबल. सो हाजेर आमी ही चर्चा थांबयतात. मेन म्हणटा तुका एक परबी दिता की परत एक नाही म्हणल्यार तूं आतां एखादी तुका तुजी कंपल्शन आसतलें, पण एक मदल्या थोड्या काळात युथ काँग्रेस गोंयांतल्यान मातशें वीक जालें आनी तो वॅक्यूम जाणवता अशे तरेची एक स्थिती आशिल्ली. कारण ताका बेज हांव सांगता की गिरीशान केल्लें काम, ताचे फाटल्यान प्रतिमान केल्लें काम, वरदान केल्लें काम आनी मदींच इतलो टेम्पो वाडयलो तेन्ना ढावाच करून हें जाल्लें. आनी हे तिनूय नांव हें करता तेन्ना काँग्रेसीचो सरकार नाशिल्लो, बीजेपी सरकार आसतालो. आनी तेन्ना हे मनीस रस्त्यार दिसताले किंवा हे जालें. मदीं तो थोडो तेंप मे बी तूं म्हणटा हे रस्त्यार येताय आसतलें, पूण ज्या तरेन येवपाक जाय आशिल्लें तशें जायनाशिल्लें. सो आतां एक गोंयकार म्हणून सदांच कितें जाणा की खंयचेय राज्य जर बरें वतलें जाल्यार जितलो सत्ताधारी घट आसा तितलो
ओपोजिशन एक घट आसपाक जाय सो बरोबर. बॅलन्स उरता बरोबर नाल्यार मागीर तुवें बिट्सा भशेन जाता आपल्याक हय. जाय तशें जाता बरोबर कोण विचारपी नाल्यार जाय तशें जाता सो कोण तरी विचारपी आसपाक जाय बरोबर सो ती आम्ही भुमिका आम्ही आम्ही ओथ सुद्धा घेतली आर व्हेरी ॲक्शन स्टार्टेड फ्रॉम द डे वी टूक अ ओथ आमची एंटायर टीमीन ओथ घेतल्या म्युनिसिपल ब्रिगेडच्या हॉलान आम्ही स्टेप्सा वयल्यान सकयल देंवले आनी डिरेक्टली बिकॉज त्याच दिसा एक दीस पयलीं अनएम्प्लॉयमेंट हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट वॉज गोवा हे डिक्लेअर जाल्ले आनी त्याच दिसा आमी मेमोरंडम घेवन सीएमाच्या बंगल्याचेर सगळे गेले ओथ घेवन वी डीड नॉट वेस्ट टायम आनी आमकां आडयलो मदीं आमकां अपॉयंटमेंट सुद्दां दिवना आमकां मेळपा सुद्दां दिवना सीएमान आनी सो दॅट इट सेल्फ प्रूव दॅट वी डीड नॉट वेस्ट टायम एक्शन स्टार्टेड ऑन दॅट डे इट सेल्फ ओके आनी आमी अशेच विशय एक्शन वी वील नॉट वेस्ट टायम आमकां टायमय कमी आसा आमी विशय घेवन जशें तुमी म्हणले गिरीश आनी बाकीचे जे पयलींचे आमचे प्रतिमा आनी खूब लिडर्स आशिल्ले युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्ले बाबा विजय सुद्दां आशिल्लो हे सगळे जे युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्ले तेंचे आमी तेंचे आयडियाज घेतले तेंची गायडन्स घेतले आनी आमी फुडें वतले आनी आमी विशय म्हणटा तो ग्रावंडार आसतले ओके पत्रकार परिशदे आनी फक्त पणजे दिसपाना आमी प्रत्येक मतदारसंघात दिसतले आनी ग्रावंडार दिसतले सो हाजेर हांव ही चर्चा थांबयता आनी तुका पयर एक म्हणजे तुज्या फुडल्या जे कारकिर्दीत आसा ताका बेस्ट ऑफ लक म्हणून तुका विशीस थँक्यू थँक्यू आनी एक म्हणटा ते परत जो युथ फोर्स आहा हय. तो रस्त्यार दिसचो कारण एक कितें आसता तो युथ म्हणटा तो सारको प्युअर फोर्स आसता तांचे प्रेशर नासता किंवा हे आसता ते आसता जाणटे आतां हे खातीर तुगेले हय. वेगवेगळे प्रेशर येवपाक शकता पूण युथ म्हणटा एक विदावट प्रेशर आशिल्लो हय. नाशिल्लो फोर्स आसता आनी तो जेन्ना रस्त्यार येता तेन्ना हाजे पयलीं भरपूर कितें तरी वेगळें जाल्लें आसा सो म्हाका दिसता ती परंपरा गोंयांत परत सुरू जावची इतलेंच मागता आनी चर्चा 100% थांबयता. वी विल नॉट डिसअपॉइंट यू Yeah. थँक्यू आनीक तूं आयला देव बरें करूं Thank you, आनीक आमचे सगळे पळोवप्या तांकां देव बरें करूं पळयत रावात गोमंतक टीव्ही